5 वर्षा जाली आमची संघटना आमच्या समाजा भितर कार्यरत आसा आनी आमी वर्सान वर्स प्रोग्राम आयोजित करताय भुरग्यांक फेलिसिटेशन करपाचे. जी भुरगीं अबाउट 75 जी पास जाली आसा HSSC आनी SSC गोवा बोर्डाची CBSE बोर्डाची तांकां आमी फेलिसिटेट करताय. तेजे बरोबर ह्या वर्साकच आमी परतान हें फंक्शन दवरलें आसा तांकां फेलिसिटेट करपाची. अराउंड 80 अबाव आमकां एप्लिकेशन्स येयल्ली आसा आनीक ही कमिटी तांकां 20 तारखेर गोवन विद्या निकेतन मडगांव सकाळी 9:30 प्रोग्राम स्टार्ट जातलो. तितूंत आमचे माननीय सभापती डॉक्टर प्रमोद सावंत उपस्थित आसतले त्या फंक्शनाक एज अ प्रमुख पावणे म्हणून. मागीर खास अतिथी श्री सचिन रामचंद्र राणे एक युवा उद्योजक म्हणून आमी तांकां आमंत्रण केल्लें आसा कारण आमच्या भुरग्यांक तेच्या एक एंटरप्रिनरशीपाक सुद्दां भुरगीं एक काम करून उत्तीर्ण जावंक शकता आनी सक्सेसफूल जावंक शकता तें दाखोवपा खातीर तेजी आमी तेका आपयल्लो आसा. सो तेजे खातीर तुमकां सगळ्यांक आमी एक हें दिल्लें आसा आव्हान हें आमंत्रीत करता की 20 तारखेर तुमी आवर्जून ह्या प्रोग्रामाक उपस्थित रावचें आनी आमच्या कार्यक्रमाची शोभा वाडोवची.